गरज ना भितर मटेरियल रेडी दौर मटेरियल रेडी दौर काम जो सोपले फाला घालू दोन दीस बी उरपा जाल्यार बरें आसा मागीर तें प्रेस जालें म्हणून कांय प्रॉब्लम ना कळ्ळें तुका केलें जाल्यार एटलीस्ट बाबा हे पावसान आमकां तें सॉल्व जाता म्हणजे हें जातलें आमचे मोटरेबल रोड मेळटलो न्हू लायट वेहिकल वचून मेळटलें तें म्हाका कितें जालें तो रोड पेंटा तितलें बरें फिलींग जाय दोन फिलींग येतलो सर तितलें बरें कितलें फिलींग इन्स्पेक्शन केलें कशें कितें आनी केन्ना पर्यंत कंप्लीट जातलें म्हाका एक रेल्वेच्या ऑफिसरा कडल्यान फोन येयल्लो की म्हणजे ते सगळे आमचे रेल्वे ओवरब्रिजाचे काम कंप्लीट जाले आं तुमी डायरेक्शन तुमचे PWDच्या लोकांक दिया की ते फिलींग करपाक आसते आतां जो फोन येयलो म्हणटरी हांवें चिंतलें की बाबा फाल्यांच्यान फिलींग करपाक जाल्यार एक 8 दीस मेळटले कसले पावस येवचे पयली आनी आमकां ते लोकांक अवेलेबल करूंक मेळटले ह्या सिजनाक पूण आतां कितें अचानक झूप करून कोणाक सांगना सांगता येयलो वयल्यान मागीर हें आसा न्ही तेका सांगना म्हूण सगळ्यांची फुगोवणी आसा पूण मेळटा तेंकां वाटेर मागीर फोन मारीत येयले आमी येता आसतना मागीर तुमकांय मॅसेज मेळ्ळी ना तुमकांय मेळची नासलेली आतां विशय कसो आसा की सादारण म्हाका दिसता एक 2-4 दिसां भितर तरी तें काँक्रिटीक बी आसा दोनी सायडीचे पळय न्ही जातलें तें जालें जाल्यार समज पावस मातसो पडत समज येयलो जाल्यार म्हाका दिसता की एक 10-15 दिसां भितर दोनी सायडीचे फिलींग्स कंप्लीट जातलें कंप्लीट जालें जाल्यार ह्या पावसाच्या पयलीं आमकां एटलिस्ट लायट वेहिकल आमकां वचपाक तरफ करपाक मेळटली कळ्ळें तुका हे वाटेच्यान त्या वाटेच्यान वचपाचें मागीर 2-व्हिलर 4-व्हिलर कंप्लीट करपाक कठीण आसा तें कित्याक मागीर ताका हें आसा न्ही आमचें रबर सोलींग आसा बाकीचे खूब गजाली आसा पूण सद्याक पयलीं जाता ब्रीज रेडी जालें म्हणटरी आमी तो एक स्टार्ट करया ह्या उद्देशान तें हांव कितें जालें पळोवपाक कोण येयल्लो की कितें आसा तें सिच्युएशन पयलें जाल्यार कितें सॅटिस्फॅक्टरी काम जाल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे म्हाका दिसता तें कंप्लीट जातलें 95% काम जालां सगळेंच काम सोंपलें इतलेंच थोडें काम उरलां 95% म्हळ्यार व्हडलो हे तो एस्टिमेट कळ्ळें तुका हें बारीक काम उरलें तें कशें आसा तें आमचें काम उरलां कोणाचें स्टेट गोवर्मेंटाचें रेल्वेचें काम उरूंक ना रेल्वेचें काम मोस्टली आतां सामकें फायनल स्टेज जें आसा तें मॅक्झिमम 4 दिसांनी सोंपतलें